तर तुझे ऐकूं का शेतान सोम्या तुका घेऊ कावला लेता बेबी सशिये तुझ्या जेवणान बागेता सोम्या तुझे तया कोटा नामा सोम्या नामा तुका देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो आनी भुरग्यांनो आनी सर्व भक्तिकांनो भावार्थ्यांनो सद्याकाळच्या चवथ्या आयताराच्या देवस्तुतेक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. कोरोना पिडी नेमती आनी इतर पिडी नेमती इगर्जेक वचूंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक साध्य जायना. तसल्या सर्व भाव भयणी खातीर भक्तिकां खातीर हें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा. हे संदर्भार तुमच्या खातीर तुमच्या हृदया खातीर विशेष करून मागता. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आनी प्रति रितीन विविध कश्टां नश्टां ओलो जाल्ल्या खातीर विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता. एका मनाचे काळजाचें सावया आनी एकंडीत हे मिसाचें बलिदान आमी भक्तीपणान भेटयतना देव आमची मागणी आयकतलो आनी आमकां बेसांवांनी भरतलो. तसल्या भक्तीपणांत ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटली जावंक तुमकां आपोवणें दिता. हे मिसाचें बलिदान देवादीन मारिया सिक्वेरा, रोसारियो सिक्वेरा आनी जॉन साल्वादोर सिक्वेरा हांच्या आत्म्याक मीस दिता. एंटनी सिक्वेरा देवादीन अलेक्स फेर्नांडीस हाच्या आत्म्याक मीस दिता. आविल फेर्नांडीस साकेनाका मुंबई देवादीन सिस्टर फ्लोरीन सिक्वेरा हिच्या पयल्या वर्साचो मरणाचो उडास काडून मीस दिता. फेलिक्स सिक्वेरा सिद्धागट्टे हे सगळीं हृदया बसत मागे आमा समेस्तां बसत मागे जे कोणा मागतान बसिला तांचो उडास करून तांचे बसत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव आसूं मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो आमी सर्वांनी एक समर्पित जिवीत जियेसे काजऱ्यांनी काजर जायनातल्या अहंकाऱ्यांनी धर्मिकांनी आपणाचें समर्पित जिवीत यशस्वी रितीन जिवोवच्याक हाची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. जेजू अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो उलयतालो कित्याक ताचें जिवीत समर्पीत जाल्लें. संवसाराक लब्धल्लें ताचें जिवीत न्ही बगा देवाच्या राज्याक समर्पीत केल्लें ताचें जिवीत आशिल्लें देखून तो दैराधीक आनी अधिकार आसलेलो मनीस जालो. तसलें सजिवीत आमचें जावच्याक सोम्या आमकां आदार करपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ काळ सामानान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. एक घडी बोरदोळे दांपया. मोगाडा जेजू आमचें जिवीत समर्पीत तरान जिवंक आमी सुखोन पडल्या. संवसारी अभिलाशे फाटल्यान धांवल्या आनी आमचें समर्पण आमी होगडायलां. ह्या पासून तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चाताप भोगसणें मोगोन म्हणटा उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूट दाख. उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूट दाख. मोगाडा जेजू जेन्ना आमी समर्पीत जाता तेन्ना आमी अधिकार असलेल्या मनशा परी जाता. जेन्ना आमी समर्पीत जाता तेन्ना आमी बळवंत जाता. पण संवसारी कुशलाय फाटल्यान धांवून आमी समर्पीत जावंक ना. आमी अभिलाशे जाल्या स्वार्थी जाल्या मोसरी जाल्या ह्या मुखांतर आमी धैर्य होगडायलां.
त्या पासून पश्चात्तापवता हांव दुग्धन बक्षण हें मगोन म्हणटा हांव उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकुळत दाखय व्हड सर्वेस्परा आमचे तुजी काकुळत मोगळ आशीश बरें करूंक उलो दिता तूं समर्पीत तरान आमचो वावर करूंक आपोवणें दिता तूं संवसारी कुशलकाय दादोसकाय कुडीची आशा आवडणी संवसारी फाटल्यान धांवचें धांवप आमकां समर्पीत जावंक सोडिना ह्या मुखांत आमी सलवल्ले आसा तुका दूख दिल्लें आसा पेल्याकय दूख दिल्लें आसा पश्चात्तापून बोगसने मगोन म्हणटा उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकुळत दाखय व्हड सर्वेस्परा आमचे तुजी काकुळत सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्पर देवा सर्गींचराय सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वागता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्मृता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया एक घडी बरदोळे तांबया आमच्या सरगर सांगाती ते सांग खातीर आमी मागया सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ देवा सगळ्या मनान तुजी भजन करूंक आनी बाबार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशां समोर करूंक आमकां बोबो कर हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांतले वाचा सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या स्वभावा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपजयतलो ताका तुमी आयकूंक जाय तुवें होरेब पर्वताचेर जमतीच्या दिसा सर्वेस्परा तुज्या देवा कडेन हीच विनंती केल्ली म्हणून सर्वेस्परा म्हज्या देवाचो ताळो परतून आयकूंक वा होड उसो परतून पळोवंक म्हाका दिनाका दिशी तर हांव मरतलो आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हळें ती तुजे कडेन विचारता ते सारकें तुजे तसल्या एका प्रवाद्याक तांच्या स्वभावा मदलो हांव विंचतलो आनी ताच्या तोंडांत म्हजी उतरां घालतलो जे कितें हांव ताका फरमायता ते तो तांकां सांगतलो तो म्हज्या नांवान उलयतना म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रावात जाल्यार हांव तांचे कडचे लेख विचारतलो
पूण तो प्रवादी हांवें तांकां फर्मायनातलेलो गजाली म्हज्या नांवान उलोवंक धैर्य घेत जाल्यार वा हेर देवांच्या नांवान उलयत जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका. आ सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका. येया संतोषान सरस्पराक उल्हास्या आमच्या तरणाचे कळप जावन आशिल्ल्या वाकण्या अर्गां स्तुती करून ताचे समोर येवया. गीतां गायनांनी ताची गीत गावया. आ सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका. येया सरपडोन ताका आराधन करया. आमकां रचल्या देवा हुजीर दिव्यांनी पडया. तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाच्यो शेळयो तो पोस करून सांबाळता तो हे. आ सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका. आ सर्वेस पोरा सोताळो तुमकां आयक जाल्यार तुमची काळजां धारण करिनाका. सांत पावलोन कोरींत घरांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भाव भयणीनो, तुमी कंत उस्क्याविणे आसा जे म्हूण म्हजी अपेक्षा. लग्न जायनासलेल्या दादल्यांक सोम्याच्या संगतीचो हुस्को आसता. आपूण सोम्याक कसो मानवतालो म्हूण तो चिंता. पूण काजारी दादल्यांक संवसारी संगतीचो हुस्को आपले बायलेक कसो मानवतालो म्हूण तो चिंता. अशें आपणा भितरच ताका दोन कुशींनी ओडलेले बरी भोगता. लग्न जायनासलेली स्त्री वा आमकारी चली सोम्याच्या संगती विशयांत चिंता करता. कुडीन आनी आत्म्यान एक समर्पीत जिणी जिवंक ती सोदता. पूण लग्न जाल्ले स्त्रियेक संवसारी संगतीचो हुस्को आपल्या घोवाक कशी मानवताली म्हूण ती चिंता करता. हांव हे तुमच्याच बऱ्याक म्हूण सांगता. तुमकां दमून दवरिसे म्हूण म्हजो इरादो न्हय. तुमी लायक तरान चलासय आनी अडकली विणे सोम्याची सेवा करीचे म्हणसू म्हजी आशा. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. काळुकान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सवडी पडिल्ल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. Alleluia, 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 Alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. भगवंतू मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसू. उपरांत ते कपेर्नावांत येवन पावले. साबतेतच जेजू सिनेगोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताचे शिकवणेक लोक विस्मीत जालो, कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतालो, शास्त्र्यां बरी तो शिकयनातलो. तांच्या सिनेगोगांत देंवसा लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली. नजरेताच्या जेजू, तूं आमचे कबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हूण हांव जाणा. तूं देवाचो पवित्र जाण. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें, तोंड दाम आनी ह्या मनशांतावन भायर सर. तर तो देंवसार ताका पिसूडन व्हडल्या ताळ्यान किळस मारीत त्या मनशांतावन भायर सरलो. समेस्त विस्मीत जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचारी लागले. ही एक नवीच शिकवण अधिकारान भरलेली. देंवसारांक पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचे फरमाण मानतात. तितल्यार गलिलेच्या आख्या प्रांतांत ताची कीर्त गाजली. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, भुरग्यानो, आमचें जिवीत ते अधिकाराचें जायचें तर आमचें जिवीत समर्पणाचें जायचें. समर्पीत आमी जायचें. आमचें मिसांव कितें म्हूण आमी समजूं जाय. आनी आमच्या मिसांवांत आमी समर्पीत जाल्यार हें समर्पीत आमचें मिसांव देवाचे कुशेकाल आमी सोलोवन व्हरतां जाल्यार खंडीत आमी अधिकार आसलेल्या दैरादीक मनशा परी जावंक पावता. पण हांगासर सुवार्थेंत देवाचें उतर म्हणटा, जेजू अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतालो. अधिकार अधिकार आसलेल्या मनशा परी म्हळ्यार दैरादीक. दैरादीक आनी दैरादीक म्हळ्यार कितें? कोणाकच भियेन नासतना आसलें आसा बरी सांगचें तसलो. आसलें आसा बरी सांगचें तसलो एक दैरादीक मनीस. अधिकार आसलेलो मनीस ताच्या अधिकाराक काल आसलेल्यांक तो फरमायता. तो दैरान तांचे लागीं उलयता. दैरान तांकां अशें करीसय अशें करी नजो म्हूण सांगता. आनी तो तांकां भियेना. कित्याक ताका अधिकार आसा, ताका गन आसा, ताका मान आसा आनी ताच्या उतराक मान आसा. आनी ताणें सांगलें आयकूंक जाय. पूण देवाचें उतर म्हणटा, तुवें अधिकार आसलेल्या मनशा परी आसचें तर, तुवें दैरादीक जायचें तर तुवें समर्पीत जावंक जाय. तुज्या समर्पीत जिविताक कसलीच अडखळ येवंक नजो. नो कॉम्प्रोमायज जावंक नजो. देवाचें उतर हांगासर म्हणटा, तो तांच्या शास्त्र्यां बरी शिकयनातलो. शास्त्र्यांक तसलें दैर नातल्लें. दैर नातल्लें कित्याक तांकां तसलो अधिकारी नातल्लो. अधिकार कित्याक तांणी होगडायलो? ते समर्पीत जावंक नात. ते तांचो फायदो पळयताले. तांचो फायदो पळयताले आनी आपणाक फायदो आशिल्ल्या कुशीन ते सत्री धरताले. देखून तांकां तो दंभ नातल्लो. तें दैर नातल्लें. ती सकत नातल्ली. आसलें आसा बरी सांगची तसली सकत नातल्ली. देखून ते वारें आयिल्ल्या कुशीक सत्री धरताले. तसले मनीस सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही. देवाचें उतर म्हणटा, नांगराक हात दवरून फाटीं पडयतलो सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही. हे शास्त्री नांगराक हात दवरताले, पुडकायेक, नांगराच्या पुडकायेक हात दवरून फाटीं पळयताले मनीस. ते डोंगी दगलबाजी मनीस, उलाई पिदाई मनीस, ते भायर भितर मनीस, मुखार एक फाटल्यान एक. तसले मनीस सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही.
कळंक ते देखून जेजू तसल्यांचें खंडन करता जेजू तसो न्ही जेजू अधिकार असलेल्या मनशा बरी धैर्यादीक आसले बरी सांगसो वारें आयले कुशीन तो सत्री धरनातलो ताचो फायदो तो सोदिनातलो ताका कितेंच कोणा तावन नाका आसलें तो कितें आसा तें सांगतालो कितें करूंक जाय तें करतालो आनी तो धैर्यादीक जालो तो अधिकार ताणें सोडून घेतलो म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो अधिकार कोणाचेर मनशांचेर अधिकार सगळ्या जिन्साच्या प्राणयांचेर पक्षियांचेर अधिकार दर्याचेर वाऱ्या वादळाचेर अधिकार आनी देवसाराचेर सयत अधिकार कित्याक तो उलाई पिदाय नातलो वारें आसले कुशीन सत्री धरनातलो वारें आयिल्ल्या कुशीन सत्री धरनातलो तो तोंडा पुरतें कोणाचेय उलयनातलो तो इशीन तेशीन खेळनातलो छीदा मनीस न्याय नितीचो मनीस तो देखून ताका अधिकार ताका ती धैर्य ताका तें सकत वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देखून हे शास्त्री फरिजेव ते पुक्का जाल्ले ते भिवकुरे कित्याक ते नियमां करताले ते पाळिनातले ते नियमां करताले नियमां विकताले ते दुडूक येताले ते पयशे करताले ते संवसारा फाटल्यान धांवताले ते तासोय सांगात घेताले आसोय सांगात घेताले ते आपणाक फायदो आसा जाल्यार नियमा पर्यंत विकताले ते नियमशास्त्र पर्यंत विकताले ते तसले मनीस तांकां कसलें धैर्य आसत समाजा मुखार येवन उलोवंक कसलें धैर्य आसत तूं सू करताय म्हण सांग कसलें धैर्य आसत आनी धैर्य आसत जाल्यार ते म्हणटले अळे तूं तसो मनीस न्ही तूं तशें करतलो खुद्द तूं सू करताय आनी आमकां सुकर नाका म्हणटाय की म्हण जालें देखून प्रद्वारी स्त्री फातरोंक आयिल्ल्या वेळार हे शास्त्री फारिजे वाचले थंयसर आनी जेजू म्हणटा तुमच्या मदें कोण पळय पातक ना तो पयलो फातर मारून दी कोणाक धैर्य लाभलें कोणाक अधिकार आसलो त्या स्त्रियेक फातर मारूंक कोणाकी ना कित्याक म्हळ्यार हांगा तसलो अधिकार तांणी होगडायला तांच्या पातकी जिवितांत तांणी पातक आदारला देखून जेजून तांची पातकां थंयसर रेवेर बरयलीं पूण जेजू तसलें जिवीत जिवंक ना जेजूक तो अधिकार आसलो तिका फातरावंक जेजूक अधिकार आसलो धैर्य आसलें तिका मरणाची शिक्षा दिवंक पूण जेजू तशें करिना कित्याक तो काकुळदार तो दयाळ देखून तो तिका एक नवो अवकाश करून दिता नवें जिवीत जिवंक पळय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आयच्या देवस्तुतेंत आमी तसले अधिकार आसलेले धैर्यादीक मनीस जावंक देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता कसलो अधिकार टेम्पररी अधिकार एक कुटुंबाचो बापूय जाल्लो अधिकार न्ही एक कंपनींत CEO जावन वा मॅनेजर जावन वा सुपरवायझर जावन चलचो अधिकार न्ही वा एका फिरगजेंत विकार जावन वा एक आसक जावन ह्या संस्थेचो अडलतेजार जावन चलचो अधिकार न्ही तो टेम्पररी तो तात्कालीक तो अधिकार आसो न्ही तो अधिकार नासलेले बरी जाता हितून डेपोटींग तो अधिकार आसो न्ही तो कांय फायदे आसूं नासले बरी जाता हितून तो डेपोटींग देवाचें उतर म्हणटा सर्गीच्या राज्यांत देवाच्या उतराचेर तुका अधिकार आसा जाय तुज्या अधिकारान देवाच्या उतराचेर तुवें फरमाय जाय आनी तवळ अजापां घडटलीं देवसार पळोवन धांवतले ती सकत तुका आसा गी तो अधिकार तुका आसा गी तो ना जाल्यार बिलकुल फायदो ना म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आज देवाचें उतर दिवना ती खोटी सकत धांवून अधिकार तुका आसा जाल्यार ते देवाचें उतर दिवन वायट सकत देवसारा फरमावची सकत तुका आसा जाल्यार तूं निसायकी धैर्यादीक मनीस सत्यवंत मनीस आनी अधिकार आसलेलो मनीस तूं जावंक पावताय आनी संवसारी अधिकार जावंक बरो तो मिनिस्टराचो अधिकार तो प्रधानीचो वा मुख्यमंत्रीचो अधिकार वा जावंक पुरो तो राष्ट्रपतीचो वा राष्ट्राध्यक्षचो अधिकार तो तात्कालीक तो अधिकार आसुल्ले मनीसय ते फरमोवंक शकनात तो अधिकार आसले मनीसय ते न्यायनीत करूं शकनात तो अधिकार आसले मनीसय आसले बरी सांगूंक शकनात कित्याक तांणी खंय ना खंय तर तो अधिकार उगडयल्लो आसा खंय ना खंय तर कोणाक म्हणी ताणें कितें करूनय तो अधिकार आपणायल्लो आसा देखून ताका कंट्रोल करतले दुसरे आसात ताका उलोवंक सोडिनात ताचो निर्धार सांगूंक सोडिनात ताका न्यायनीत करूंक सोडिनात ताका ते दामून धरतात ताका ते उठबस करतात आनी हो मनीस पोकळ जाता हो मनीस भिवकुरो जाता हो मनीस कावजिणेन भरलेलो जाता ताका धैर्य ना म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो धैर्य ना देखून आमी धैर्यादीक मनीस जायचे
देखून एका सांगणेंत आसा तुवें सगळें तुजें जिवितांत उंदरा बरी जिवच्याक तूं एक दीस वागा बरी जियल्यारी पुरो म्हणटा एक सांगणी. ಇಲಿಯಾಗಿ ಬದುಕುವುದಕ್ಕಿಂತ ಒಂದು ದಿನವಾದರೂ ಹುಲಿಯಾಗಿ ಬದುಕು म्हणून एक सांगणी कन्नडांत आसा. वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ती वागा बरी जे जाल्यार ती सकत तुजें तें आसा जंय ती सकत देवाच्या उतरांतान येवची, ती सकत आत्मीक संगतींतान येवची, ती सकत देवाच्या प्रेरणांतान येवची. संवसारांतावन येना, कुशलकायेंतावन येवना, गम्मतांतावन येना वा खंयच्याच संवसारी आडंबराच्या संगतींतावन ती येना. ती सकत फकत देवाच्या उतरांतान येवची, सोम्यातान येवची, देवातान येवची. ती सकत आपणायली जाल्यार तुय अधिकार असलेल्या मनशां बरी जावंक पावताय, धैर्या दिवसांक पावताय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. देखून आयच्या पयल्या दुसऱ्या वाचपांत कुरिंदकारांक बरयल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा आमी सगळे धैर्यादीक जायचे जाल्यार, आमी सगळे अधिकार असलेले मनीस जायचे जाल्यार आमच्या आमच्या जिणयेंत आमी समर्पीत जावंक जाय. समर्पीत सगळ्यांनी याजक जावन, सगळ्यांनी रेतेर देवन, सगळ्यांनी रेतेर सोपाद्र्याप जावन धैर्यादीक जायचें म्हणना. आपणाच्या कॅपॅसिटींत, आपणाच्या बेसांत, आपणाच्या जाग्यार तावन आमी सक्तीवंत धैर्यादीक अधिकार असलेले मनीस जावंक साध्य जाता. लग्न जायनातलो दादलो कोणा विशयान चिंता, लग्न जायनातलो तरणाटो कोणा विशयान चिंता, चडावतो कोणा विशयान, लग्न जायनातलो चेडो वा चली कोणा विशयान चिंता, लग्न जायनातलो चलो वा चली, दादलो वा स्त्री ते आपल्या आवय बापाय विशयान चिंता, भाव भयणी विशयान चिंता आनी कोणा विशयान चिंतिना. लग्न जाल्लो दादलो वा स्त्री ती कोणा विशयान चिंता, ती आपल्या पत्नी विशयान चिंता. दादलो लग्न जाल्लो दादलो आपल्या पत्नी विशयान चिंता, आपल्या भुरग्यां विशयान चिंता. लग्न जाल्ली स्त्री आपल्या दादल्या विशयान चिंता, आपल्या भुरग्यां विशयान चिंतना, आपल्या कुटुंबा विशयान चिंता. कांय थोडे लग्न जाल्ले दादले आवय बापाय विशयानची चिंतात, बायले विशयान चिंतात, भुरग्यां विशयान चिंतात. पूण चडावतारान तांणी चिंतचें बायले विशयान, भुरग्यां विशयान. काजर जाल्ल्या स्त्रीन चडाव चिंतचें दादल्या विशयान, भुरग्यां विशयान. कांय थोडी आवय बापाय विशयान, भाव भयणी विशयान ती चिंतात. पूण लग्न जायनातली स्त्री वा चली चडावत रितीन आवय बापाय विशयान, भाव भयणी विशयान चिंता. लग्न जायनातलो चलो आवय बापाय विशयान, भाव भयणी विशयान चिंता, कुटुंबादारा विशयान चिंता. पूण लग्न जाल्लो बायले विशयान, लग्न जाल्ली दादल्या विशयान आनी भुरग्यां बाळां विशयान चिंता करता. तशेंच धर्मीक बेसाक गेल्लो मनीस, धर्म मणयारी जाल्लो मनीस वा धार्मीक मेळाक गेल्लो भाव वा भयण तूं कोणा विशयान चिंता. ताणें सोम्या विशयान चिंतूंक जाय, ताणें देवाच्या उतरा विशयान चिंतूंक जाय, ताणें संवसारी जिविता विशयान चिंतूंक जायना, ताणें आवय बापाय विशयान चिंतूंक जायना, ताणें भाव भयणी विशयान चिंतूंक जायना, ताणें कुटुंबादारा विशयान चिंतूंक जायना. ताणें सोम्या विशयान चिंतीत जाय, देवाच्या उतरा विशयान चिंतीत जाय, ताच्या ताब्यांत दिल्ल्या लोकां विशयान चिंतीत जाय. तें ताचें प्रमुख वावर. ताच्या मिसांवा विशयान चिंतीत जाय, ताच्या मिसांवा विशयान, ताच्या सगळ्या समर्पीत जिविता विशयान चिंतूंक जाय. देवाच्या उतरा विशयान नियाळूंक जाय, देवाच्या उतरान परिणीत जावंक जाय, देवाचें उतर प्रगट करचें बळवत हातेर जावंक जाय. आनी तवळ तो समर्पीत जाता, समर्पीत. आनी ताचें जिवीत यशस्वी जाता आनी ताचें जिवीत तें फुलता म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. देखून आमी म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आमी सांत पावलून सांगलेलीं उतरां नियाळ्ळीं जाल्यार आमी सदांवत दुसऱ्याच रितीन चिंता. जर तर काजर जाल्लो दादलो बायले विशयान चिंतितना, भुरग्यां विशयान चिंतितना तो फकत आवय बापाय विशयान मात चिंता जाल्यार, वा ताच्या इश्टिणी विशयान मात चिंता जाल्यार, वा तो ताच्या कामाच्या विशयान मात चिंता जाल्यार तो कुटुंबा जिविताक योग्य न्ही, तो नालायक. जर तर काजर जाल्ली स्त्री आपल्या घोवा विशयान कांय चिंतिना, ती आपल्या आवय बापाय विशयान मात चिंता, भाव भयणी विशयान मात चिंता आनी ताच्या फ्रेंडा विशयान मात चिंता जाल्यार ती काजराक योग्य जाल्ली स्त्री न्हय, बिलकुल न्हय. कित्याक काजर जाल्लो दादलो
आपल्या बाईले कशें खुश दवरचें संतोश बरी दवरचें म्हूण चिंता तो बागी काजर जिविता योग्य तो काजर जाल्ली स्त्री आपल्या दादल्याक कशें खुश दवरचें ताका कशें बरें कर जिवीत रुता करून कुमक करचें त्या विशयान चिंता जाल्यार ती बागी ती काजराक जिविताक ती सहज जाल्ली स्त्री वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर एक धार्मीक भाव जावन एक धार्मीक भयण जावन सुम्या विशयान चिंतिना देवाच्या उतरा विशयान चिंतिना देवाच्या उतरा विशयान नियाळना आनी आपल्या ताब्यांत दिल्या लोकां विशयांत चिंतिना आपल्या समर्पी जिणे विशयान चिंतिना जाल्यार सोम्या विशयांत नियाळना जाल्यार सोम्यान केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो त्यो करिना जाल्यार सोम्याचें उतर परगट करिना जाल्यार खंडीत त्या मेळाक त्यो योग्य जाल्ली स्त्री योग्य जाल्ली दादलो वा योग्य जाल्ले स्त्री जावंक पावना योग्य जाल्लो धार्मीक भयण वा भाव जावंक शकना म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देखून आमचें जिवीत तो म्हणटा सांपावलो लायक तरान चलय जाय लायक तरान म्हळ्यार आमचें जिवीत बऱ्या तरान चलय जाय संतोश बरीच तरान चलय जाय यशस्वी रितीन चलय जाय जाल्यार आमी समर्पीत जावंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें एक प्रवादी तुमचे मदें हांव उठयतलो आनी ताच्या तोंडांत म्हजीं उतरां हांव घालतलो आनी तो प्रवादी समर्पीत जातलो समर्पीत देवाची उतरां मात तो परगट करतलो कित्याक तो प्रवादी तुमचे मदें हांव उपजायतलो ताच्या तोंडांत म्हजीं उतरां हांव घालतलो आनी तो समर्पीत रितीन म्हजें मिसांव करतलो हांव करतलो जें कितें हांव फरमायतां तें मात्र तो लोकांक सांगतलो तो म्हज्या नांवान उलयतना म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रावत जाल्यार हांव सुद्दां तांचे कडचें लेख विचारतलो कित्याक समर्पीत जाल्लो प्रवादी तो जर तर तो प्रवादी संवसाराचो फटकिरो समर्पीत न्ही तो देवान फरमाय नातल्ल्यो गजाली देवाच्या नांवान उलोवचें धैर्य घेता आनी देवाच्या नांवान तो उलोवन आपणाचो फायदो जोडटा जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा फावो म्हणटा देवाचें उतर कोण पळय समर्पीत ना ताका मरणाची शिक्षा फावो देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो जावं पुरो हांव काजारी जावं पुरो हांव अहंकार जावं पुरो हांव धार्मीक बेस स्विकार केल्लो व्यक्ती कोणीय जावं आमच्या बेसांत आमी तिरासन सांबाळूंक जाय आमच्या बेसांत आमी समर्पीत जावंक जाय आमच्या बेसांत आमी दृढ रावंक जाय तवळ आमी धैर्यादीक जाता आमी अधिकार आसलेल्या मनशां बरी जाता आनी जेजू बरी जावंक पावता देवसराक पर्यंत फर्मोवंक आमी शकता तसलें जिवीत जियोंक सोम्या आमकां आदार करपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन आमी उबी रावया त्रिएका देवातें आसलो आमचो बाबार्थ उक्त्यानुसार या सगळीं सांगाता म्हणया सतमंतां देवाक सर्पद्वेदारा बापाक सर्गांनी प्रितमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभोवलो अवंकार मर्यादान जल्मलो 5 पिलागाताने कोचोसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निगेपिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पोतोन जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्पद्वेदार देवापाच्या उजव्या बसला थंय तान शिव्यांनी मेल्ल्यान ती मरसिबे करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकाचें भक्षणें कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत आमेन ओ आमचो भावार्थ ओ पवित्र सभेचो भावार्थ ओ सर्व आमकां उडवीक आनी अभिमान भोगता ह्या सभावार्थान आमची मागणी आमची गरजो आमची आशा सर्गीच्या बापाच्या पांया तळा समर्पिया तुमची सावाब जावं दी बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक सर्गीच्या भोवमोगाळ बापा पवित्र सभेच्या सर्व मर्यादांनी धर्म भाव भयणींनी आपणाचे मिसांव समजून घेवन समर्पित जिणे मुखांतर देवाची खुशी करणं अधिकार असलेल्या धैर्यादीक मनशा बरी जावंक जायची सगळी कृपे तेणी तांकां तूं फोव कर म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राजकीय तशेंच धार्मीक मुखेल्यांनी आपणाच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांची उदरगत करूंक निस्वार्थपणी वावरूंक आनी ह्या मुखांतर आपणाचें मिसांव ते समर्पीत तरान जिवंक आनी आपणाच्या ताब्यांत दिल्ल्या लोकांचें संरक्षण करूंक शांती समाधानाचें राज्य स्थापन करूंक जायची सगळी कृपे तेणी तांकां फोव कर म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी
क्रिस्ताच्या शेगुणाच्या पावलांनी वाडोवंक आनी ह्या मुखांत्र आपणाचें जिवीत समर्पीत तरा रुपीत करच्या दिशेन मेटां काडूंक इवजनांनी आपलो फुडार बरो करून रुतां करून क्रिस्ताच्या शेगुणांनी आपलें जिवीत रुतां करूंक जायची सगळी कृपे देणी तांकां फोव कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे ऐक हर एका क्रिस्ती कुटुंबाच्या भावा भयणींनी आपलें जिवीत जावं तें अंकुरपणाचें जावं पुरो तें लग्ना जिविताचें जावं पुरो तें धार्मीक जिविताचें समर्पीत रितीन जिवोवंक आनी ह्या मुखांतर देवाची खुशी करना तुका मानता तसलीं भुरगीं जावन जिवोवंक आदार दी म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे ऐक विविध पिडेशिडेन कश्टांतल्या भाव भयणींक तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर पिडा कस संकश्ट जिणी असो वांटो म्हणलें समजून घेवन त्या प्रमाणे तुज्या कुशेक काल कल्तीमान घालन आपले कश्ट सोसूंक तांकां आदार आनी कृपा फावो कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे ऐक हे मिसाचें बलिदान भेटयतल्या सर भक्तिकांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल तुज्या बेसांवांनी तांकां भर जें कितें देवाच्या उतरांत हांव प्रेरण तीं घेतात त्या प्रेरणाकाल आपलें जिवीत रुतां करूंक जाय सगळी कृपे देणी तांकां फोव कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे ऐक गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्या सर भाव भयणींक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता प्रति रितीन परगांवांत आसलेल्या भाव भयणींक विविध संकश्टाक कश्टांक बली जाल्ल्या तांकां सुटका सोडवण लाभय तांच्या सगळ्या समस्यांक सुक्त परिहार तूं दी आनी हें अशें तांचें जिवीत संतोशाचें तृप्तेचें समाधानाचें आनी यथेश्ट प्रतिफळान भरलेलें जायशें कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे ऐक एक घडी भर दोळे आमी आमच्याच खासगी गरजां खातीर मागया जे कोणा मागतान बसेल हांव उडास काडया तांचे बसोत आमी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुजे मुखार उसालेली आमची मागणी देन तुका समर्पण दिता हांव तुजी खुशी वयत तर मागलेले सर्व आमकां फावो कर तुज्या पुता बरी आमी धैर्य देख आमी अधिकार आसलेल्या मनशां बरी जावंक तुजी सकत जाणवाय गिन्यान आमकां फावो कर म्हण आमी मागता हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सोम्या आमेन आमकां समी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता आमच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पवित कर वावरामसो म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हण मागात ते बलिदान आपल्या मानेकडे महिमेक आमच्या अख्ख्या पयशे बजा दावा सुरस्पोर म्हणून घे सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा आमी तुजी साकरां तुजे वेदीचेर इंदानां हाडून दवरता प्रसन्न जावन ती तूं दयेन मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसों सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय भुबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया हय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मरयेतावन जल्म घेतलो कुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता
पृथ्वी दळबार असो सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बहु पवित्र घडी आमी संभ्रमतना म्हणजे मगाच्या भावानो भयणीनो दिंबी आमी घालया भक्तीन सगळें आमचें जिवीत समर्पीत तरांची येवच्याक जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताक समर्पण दिवया बापा करूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कस्टमरान सोसूंक विचारती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षाणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बवडतासो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडूनीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा सगळे संवसारार विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करे फ्रांसीस आमच्या पापा सेबा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या सगळी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट करे तांकां तुजे इश्टगती दंतलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव करे आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता ओंकार मरी देवाच्या माया संगती ती सुपती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन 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 आमचे सोडूनदराची अजनामतीन दवरना आमचे जिवीत अधिकार असलेल्या मनशाच्या जिविता बरी जावच्याक धैर्यादीक तें जावच्याक समर्पीत तें जावच्याक देवाचो आदार आनी कृपा मागोन समयेन शिकलेले मागणे भक्तीन सांगाता आमचे हात उबार डोळे दांपोवन मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां चिंताव तशें आमची पदकां मागोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडिशिडेंतले आमकां निवार दय करून हे जिवितांत समाधान संतोश आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमचे सुडोंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचे दिश्ट घाल
आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक पोटान सांभाळ तुमची येतानी राजवट येताय ससनाच्या ससना आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो. माया मग सुगुर्तू जाऊन एकामेकाक आम्ही शांती देवी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां या शांती जेजू दी. क्रिस्ता जेव्हा पुता बापाच्या कुशाप्रमाणे पळय तुमच्या सहकारान संवसारात तुवें जिवीत दिली हे तुझे बोपू इतर कुडी रक्ता वरवीं सर म्हज्या कोट्यापणांतलो सर वायटांतलो म्हाका निवार सदांच तुजी आज्ञा पळोवन म्हाका आदार दी आनी तुजे सगळो वेगळो सरून कितेंच म्हाका निर्मी नाका शमिया. सगळी आमी दिमी घाली हां हांगा पळय हां ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी आम्हा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली आमच्या सर्वांच्या सुटके सोडवण्या पासून सर्गींच्या जिविताच्या वाटे पासून समर्पीत तरान वावुरलेली दैरातीक जाल्ली अधिकार असलेल्या मनशा बरी जाल्ली आमी तशेंच दैरातीक अधिकार असलेल्या मनशा बरी जावं आमचें जिवीत समर्पीत करूंक उलो दितात ती हे शेळयेच्या जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर म्हजे भाग म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका बरी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुड रगत म्हाका सस्नाच्या जिवितांत सांबाळूं आमेन. मगाळ भावना भयणीनो क्रिस्त प्रसाद असो वेळो जेजूचे मास आनी रगत उंड्या आनी वायना रुपी सेवंक आमकां साथ दिना ह्या संदर्भार आत्मीक रुपान सुम्याक आमचो करून घेवचे प्रयत्न करया अत्रेक असो कुमगार आमी सेवया. सोम्या तुका सेवकात रेका येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत म्हजें समर्पिता. जीवो बुंडो तूं जिवीत दिवसो जिवितांचे तूं नंदन करसो सस्तीक सुका व्हरून पावसो सस्तीक सुकाक पावसो. सोम्या तुका सेवकत रेका येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत म्हजें समर्पिता. प्रार्थुया देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा सोडवण्याच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासनाच्या सुखाक पावोवंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बाबात सदां स्थिर उरो आनी वाडत वचूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोगाळ भावानो भयणीनो भुरग्यानो तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पठयतां देव बरें करूं म्हणटा. भोव शिस्तेन भक्तीपणान मिसाचें बलिदान पटयलेल्या तुमकां शाबासकी देव बरें करूं म्हणटा. बरे तरेन भाव मॅक्सी भाव पुरब्यान संगीत दिवन मिसाक आदार दिलाय तुजो उपकार बावडटा. देवाचे उतर वाचूंक कुमक केल्या भयण लविटा तुजो मनभर उपकार बावडटा. सगळे मिसाची मांडवळ करच्या भाव जॉयसनाचो उपकार बावडटा. ही मिसाचें बलिदान चित्रीकरण करून दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनला मुखांतर तुमच्या माध्यमांनी पळोवचें वर्तें एक भाग ते फावो करतात. दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनल ताचो प्रबंधक मनेस्त विनोद गंगुळी पूत अविनाश गंगुळी आनी सगळ्या कुटुंबादारांचो उपकार बावडटा. देवाच्या आशिर्वादान तांचेर मागता. म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो तुमचे खातीर निरंतरी आमी मागता
सांगातास फाटल्या 2 हप्त्यांत हांव आमच्या इस्कला पासून तुमचे लागीं विनंती करता काही न्ही फुलनी फुलाची पाकळी दिवन तुमी आदार दिया सांगात दिया. आमची इस्कल तें ल्हानशा बाळपणार आसा. कोरोनाच्या लॉकडावना वरवीं बंद जालें इस्कल आनी उठ्ठें जावंक ना. असल्या संदिग्ध परिस्थितीर आमी आसतना तुमच्या कुमकेसो आमी आदार आशयता आनी खंडीत तुमी कांय तरी कुमक करतात तर आमकां उरती दादोसकाय भोगतली. तुमचे खातीर निरंतर आमी मागता. अकावंट नंबर हांगासर इस्कलाचे आमी डिस्प्ले करता. फुलनी फुलाची पाकळी भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर आमच्या साजुदाच्या ह्या वर्त्या देण्या खातीर समर्पीत करूंक तुमकां आपोवणें दिता. तुमचे खातीर खंडीत आमी मागता. आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. देवाचो आशिर्वाद जोडच्याक आमी देबी घालया आनी आशिर्वाद जोडया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. सोम्यान केल्यात कितली विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता. महिमा गाजता ताची कृत्यां मानाक ताच्या आमी गावया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. मोगाळ पुता सोवे हांव वार मोरी आशिर्वादी आमकां. सांजुता देवा भगीन कृष्णाचे कृपे निरमकां आमचे देवा आमच्या अंधस्पनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.